बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन. देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्तांक आयच्या मिसात वेळार आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिया जो कोण तांचो जन्म दिवस आचरशितात. शांती फेर्नांडीस बहरेन, जोशुआ पिंटो, जॉस्टन पिंटो, ॲडन सर्विन फेर्नांडीस बहरेन, सियान ब्रगांजा वकोला, शांती लोबो राणीपुरा, इयान डिसोजा अंधेरी, रोइना मेंडोन्सा उद्यावर, सिप्रियन सिक्वेरा कुर्ला, सियान डिसोजा कांकोलीम गोवा 69th बर्थडे, लिली डिसोजा, विद्या पिंटो पडुबिद्री. सबार जाणांक सबार उपकार मेळ्ळ्यात. तांच्या जिवितांत अजापां विस्मितां अद्भुतां बरी भलायकी अनुभव केल्या. तांच्या संगी मेळून आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया. एलियास तावरो बाजपे, स्मिता डिसोजा मणिपाल, मारिना लसरादो मँगलोर. आवय बापायचो दीस देखून आवय बापायक अर्घ आनी होगलाप दितात. GH बेन्नी पिंटो कालवा, जोकिम वाज बेळवाय, अनिता कॅरल आनी कुटुंब मँगलोर पवित्र काळजाच्या मनाक अर्घ आनी होगलाप दितात. बेझिल सिक्वेरा माडांत्यार, रोनाल्ड सुनीता नरोन्ना पडील आनी कुटुंब पडील, लीना अल्फ्रेड मार्टिस बँगलोर, प्रशांत आनी जॉयस रश्केना, सुप्रीम गोम्स मुल्की, डॅरल वेलांका मुदरंगडी, सिप्रियन फ्लोरिन लोबो आनी कुटुंब कुलशेकर, रोजी पिरेरा पालघर, एलियास लोबो आनी कुटुंब शारजापुरा. सर्वांच्या गरजां पासत आमी मागया. वालेरियन आनी जुलियाना डिसोजा मणिपाल, एलिझा आनी साल्वादोर डिमेल्लो GH कालवा, लौसी जोस मँगलोर, अनिल स्टीफन वालेन्सिया, सुप्रीम गोम्स मुल्की भुरग्यांचे देणे मेळचे खातीर डॅरिल वलंका मुदरांगडी आनी असले सर गरजो देवा मुखार दवरून आमी देवा लागीं मागया. आधार तूं आमकां सुमिया म्हण गावया. आधार आमकां तूं सोमिया झिणे, आधार आमकां तूं सोमिया. जिवितांचे उजवाडांत जिये, जिवितांचे उजवाडांत जिये. आधार आमकां तूं सोमिया. ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस पिडे वरवीं आनी इतर पिडे वरवीं सबार जाण मरण पावल्या समेस्तां ससनाचो विशय मागया. दुखेस्त कुटुंबाच्यांक देवान बुजोवच्या खातीर आमी भक्तीबणी आज मागया. देवादीन सेवरीन फ्रांसीस डिकोस्टा दामास्कटे, देवादीन अँटनी आनी क्रिस्तिना वाल्डर मुलोंडू, देवादीन पियाद डिसोजा बाजपे, देवादीन सिस्टर मारियान सेस PDDM, देवादीन सिस्टर इमॅक्युलेट PH जेशी, पुलगतींतल्या आत्म्या वसत मागता. सिल्विया डिकोस्टा कुवेट, पुलगतींतल्या आत्म्या वसत मागता. शांती नोरोना कुवेट, देवादीन ॲलिस नाझरेत मुंबय, देवादीन ग्लॅडिस रोड्रिगस मुंबय, देवादीन एलिझाबेथ आनी अल्फोन्सो पिंटो, देवादीन स्टॅनी कॉर्डा दोंबिवली, देवादीन अल्फोन्स डिसोजा शंकरपुरा, देवादीन प्रज्वल जास्मिन डिसोजा, देवादीन क्रिस्तिना आनी सिल्वेस्टर लोबो मारोलू, देवादीन प्रज्वल जास्मिन डिसोजा, देवादीन जेरोम पत्रावो सांताक्रूज, देवादीन एंजेला फेर्नांडीस, देवादीन जोसेफ कुटिनो घाटकोपर, देवादीन अँटनी रेगो आनी सिरिल पिंटो बहरेन, देवादीन हिल्डा वाज जप्पू, देवादीन जोसेफ पिंटो कालवा, देवादीन जेरोम डिसोजा पुणे, देवादीन रॉबर्ट पिंटो काद्री, देवादीन एलिझाबेथ रेबेल्लो ताकोडे मुंबई, देवादीन चार्ल्स माचाडो मैनासो मरनासो उडास, देवादीन जेरोम आनी रेमेडिया डिसोजा शिरवान, देवादीन केनेथ फेर्नांडीस सांताक्रूज, देवादीन आर्चिबाल्ड डिसोजा घाटकोपर, देवादीन विल्फ्रेड डिसोजा अंधेरी, देवादीन मायकल जॉन लंडन, देवादीन आर्चिबाल्ड डिसोजा अंधेरी, देवादीन वलेरियन साल्डाना मँगलोर, देवादीन रोमन डिसोजा ब्रह्मावर, देवादीन मायकल लुईस एस्टेला डिसोजा आनी क्रिस्टिन पेरेरा मुंबई, देवादीन हेनरी डी अल्मेडा, देवादीन एरिक लोबो दुसऱ्या वर्सा समरनासो उडास, देवादीन वानिता मेबल सिक्वेरा
मोडांक काप 7व्या दिसाचो उगडास देवादीन एंजेलिन डी अल्मेडा पनीर अबुधाबी देवादीन लॉरेन्स डी अल्मेडा अंधेरी देवादीन प्रभु आर्थर पिरेरा नाडा देवादीन स्टॅनली डिकोन्ना बेंडूरू देवादीन एल्विस पास्कल आणि एलिझा मोंतेरो उद्यावरा देवादीन लूसी आणि वेंजाल फेर्नांडीस कुटमंत सरलेल्या मलगण्यापासून मागता एडवर्ड क्वाड्रस देवादीन लॉरेन्स मातेयास ताने देवादीन एडवर्ड डिसोजा देवादीन ग्रिगरी फेर्नांडीस पाडबिद्री देवा पुलगत्रींतल्या आत्म्यापासत मागता सिप्रियन फ्लॉरिन लोबो आणि कुटुंब कुलशेखर देवादीन सिसिलिया क्रास्टा कुलशेखर सरलेल्या समेस्त बसत मागता मिराणा गेल्यांक कुटुंब सरलेल्या समेस्त बसत मागतात पिरेरा गेल्यांक कुटुंब देवादीन जोसेफ मिनेजस बँगलोर सरलेल्या आत्म्या बसत आमी सांगाता मेळून मागया ससनाचो विशय दी तांकां येसमिया आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांगो दी समाधानेन ते विशय घेवन दीत आमेन सरलेल्या समेस बावर तांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन ते विशय घेवन दीत आमेन. प्रवेश गीत आमी गावया. आमच्या देवी गायना गितां बुकांतले गीत नंबर A21 पेज नंबर 27. संतोषान उल्हासान गीता गायना तुझे सशी पावल्या अर्गा पाठो कायल्या भली भेटो जमल्या तुझे विंसोमिया रिते जीने ना जीवन तुझे विने कृपे देने ना आमकाऊन लाभय सर्गीन जीने लाभय सर्गीन जीने संतोषान उल्हासान गीता गायना तुझे सची पावल्या अर्गा पाठो कायल्या भली भेटोन जमल्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्ततय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, आज साद्या काळाचो 17वो आयतार. ह्या आयताराची देवस्तुती आमी संभ्रमता. आमच्या सोम्या लागीं आमी येता आसतना तो आमकां धदोशी मापान ताच्या आशिर्वादांनी भरता आनी ताचे थंय आनंदची भरती तो आमकां फोवो करता म्हणलो संदेश आयची वाचपा आमकां दितात. जेजून 5 उंडे आनी 2 मासल्यांनी 5,000च्या चड लोकांक दोशी केल्लें तें घडीत आयच्या वांजेलांत आमी नियाळता. ह्या पवित्र बलिदानांत आज आमी भाग घेता आसतना जेजूक सरशी आमी आसाव आनी तो आमचे हर एक गरजो जाणा म्हणल्यार सत आमी वळखून घेवया आनी ताचे तावन आमकां धादोसपण आसा म्हूण समजून आमचें जिवीत ताका आमी भेटया. देवा विरोध पेला विरोध आमी आदारलीं पातकां कितें आसात. पातकां आमची वळखून सांगता म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून बगेवन सदांच हांव कुवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची खाकूत करूं. आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर. सोमिया काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर.
तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वाजता, तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता. सोमिया जेजू, जेजू ख्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोमिया देवा, देवाचे शेळिये, तू संसाराचे पाप करताय आमची काकूट, तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे. तिच्या पवित्र संगती देवा बापाचे महिमे, जेजू ख्रिस्ता, एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन, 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 आमेन. प्रार्थूया. देवा, तुजेर पातयेतल्यांक तूं सांबाळताय, तुजे विनय कितेंच पवित्र न्हय कित्याकच मोल ना. अदीक अदीक तुजी खाकूल तूं आमकां दाखय, आनी आतां सावन आमचें काळी सदांकाळ बाळतेल्या देण्याचे दवरच्याक सरतल्या वस्तूचो ह्या जिवितान फावो तो उपयोग करूंक तूं आमकां वाट दाखय, आनी तेच वाटेन तूं आमकां सोलोवन व्हर. हे आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. रायांच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें वाचप. एक फावटी बाल शालिशा तावनू कोणेकलो मनीस आयलो आनी ताणें देवाच्या मनशाक प्रथम फळांचो उंडो, जव्याच्यो 20 भाकऱ्यो आनी गोवांच्यो 9 कणश्यो दिवंक हाडल्यो. एलिशान आपल्या सेवकाक आज्ञा दिली, हे लोकांक खावंक दी. ताच्या सेवकान जाप दिली, 100 मनशांक हांवें कशें वांटून दिवं. पूण एलिशान ताका म्हळें, तूं तें लोकांक खावंक दी, कित्याक अशें सांगता सर्वेस्पोर, तीं खातलीं आनी सडीत उरतलें. ताणें लोकांक वाडलें, तांणी केलें आनी सर्वेस्परान सांगलेले प्रमाणे सडीत उरलें. देवाचे उतर हे देवाचे वडुका. तुजो हात उसोवन सर्वेस्पोरा, तूं आमकां दादोशी करताय. तुजो हात उसोवन सर्वेस्पोरा, तूं आमकां दादोशी करताय. सर्वेस्पोरा, तुवें रचलाय तें सगळें तुजी स्तुती गातले. तुजे भक्त तुका दिन वाचतले. तुजे राजवडकायची महिमा वाखणतले आनी तुजी व्हड कृत्यां ते नावाडतले. तुजो हात उसोवन सर्वेस्पोरा, तूं आमकां दादोशी करताय. सरसनाचे दोळे तुजेर आसात आनी तूं वेळा वेळार तांचो
ग्रास दिताय तुजो हात तूं उदारपणी उसोन धरताय आनी सगळ्या रसना दादोशी करताय तुजो हात उसोन सर्वेस्परा तू आमकां दादोशी करता सर्वेस्पराच्यो वाट्यो सगळ्यो नितीवो सर आपल्या करण्यांनी तो दया आपणाक उलो मारतल्या सुमेस्तांक वय खऱ्या मनान उलो मारतल्या सर्वेस्पो लागींच आसा तुजो हात उसोन सर्वेस्परा तू आमकां दादोशी करता तुजो हात उसोन सर्वेस्परा तू आमकां दादोशी करता सांपावलोन एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भाव भयणीनो, त्या पासत सोम्या खातीर बंदिवान जावन आसलो हांव तुमचे लागीं हे परी प्रार्थितां. तुमची जिणी देवाक दिल्ल्या आपोवण्याक फावो जाल्ली जावं, सदांच लानवीक बळी आनी सोंसणीक जावन चला. एकामेकाचें चड उणें तुमी मोगान सुदारसून व्हरा. पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्यांत एकामेकांतय समाधानान जियेवन हो एकवट सांबाळूंक तुमी प्रयत्न करा. जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्याक आटापला एकच बरवसो, तशें एकच पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी सक्कड एकच कूड जाल्यात. तुमकां सोमेस्तांक एकच सोमी, एकच भावार्थ, एकच पवित्र स्नान, एकच देव, तो सगळ्यांक मोगासो. सकडां प्रास तो व्हरतो, तो सर्वां मुखांत्र वावुरता आनी सोमेस्तांतय जियेता. देवाचें उतर हें देवाचे वडोदकार. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. व्हड एक प्रवादी आमचे मोदे उठला, देव आपले परदेशी भेट करूंक आयला. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्व तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. सांसवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या. त्यानंतर जेजू गलिलेचो सरोवर उतरून पयले तरी गेलो. हाका तिबेरिया सरोवर म्हणून नांव आसलें. व्हड एक लोकांसमूह ताचे फाटल्यान वेतालो, कित्याक ताणें पिडेस्तां खातीर केल्ली आश्चर्यां ताणें पळयली. जेजू एक दोंगर चडलो आनी आपल्या शिसा सांगाता थंय बसलो. जुदेवांची पास्क परब लागीं आसली. जेजून आपले दोळे उबारून भोंवतणी दिश्ट लायतना व्हड एक लोकांसमूह आपणाशी येतलो. ते पळोवन फिलिपा लागीं म्हळें, इतल्या लोकांक कोणच्याक हुंडे आमी खंयतावन मोलाक हाडचे?
फिलिपान जाप दिली इतल्या सकयल जनाक इल्ले इल्ले म्हळ्यार 200 दिनारचे उणे पावशे नांत तवळ तांच्या शिश्यां मदलो आनी एकलो सिमोन पेद्राचो भाव आंद्रे सांगे लागलो हांगा कोण एकलो भुरग्या लागीं 5 जावाचे उंडे आनी 2 मासले आसात पूण इतल्या लोकांक हे खंय जेजून तांकां सांगलें लोकांक बसया दादले मनीस सुमार 5000 आसतले तरी तांकां सकडांक धरून बसोंक तण जायते आसतले जेजून उंडो घेतले आनी देवाक अर्घ दिवन बसल्यां वांटले तेच बरी मासली वांटून दिल्यो ते सकयल दोदेश जेवले तांचे पोट भरून जेवण जाताच जेजून आपल्या शिश्यांक म्हणालो उरलेले कुडके पुरा एकठांय करा कांय पाड करचें नाका खावन जाताच 5 जावाचे उंड्याचे उरलेले कुडके तांणी एकठांय केली आनी 12 दाली भरली जेजून केल्ले हे आश्चर्य पळोवन लोक म्हणालो संवसारी एमचो आसा तो प्रवादी होच जायचे हांत दुबाव ना आपणाक बळान अर्ण राय करूंक लोक एमचेर आसा म्हूण जेजू कळटच तो एकलोच पळोवन परत दोंगरा गेलो देवाचे उतर हे वाकनी तुका क्रिस्ता तुजे हात उसोवन सर्वेस्परा तूं आमकां धादोशी करताय जिवंत क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो एका पुरबायचे कुंभाराच्या वेळार आमी गीत गायता परता बरी तें जावन आसा त्या गितांत आमी सांगता सोम्या भुकेन आमी आयल्या तुझे खाण दी आमकां हुंडो सर्गी सोदी सोम्या आमकां आयच्या दिसा आमच्या ह्या संवसारी जिणयेंत आमच्या ह्या यात्रेक पयनांत आमकां सर्गेचो उंडो सोम्या तूं दी आमकां धादोशी कर म्हणून आमचे ते वर्थे मागणे ह्या गिता मुखार जावन आसा जेजू लागीं सभार लोक आयिल्लो भुकेन आयिल्लो म्हूण आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें आनी भुकेन जेजू लागीं आयिल्ल्या लोकांक जेजून कितें केलें हें घडीत आयच्या वांजेलांत आमकां दिलां 5 उंडे आनी 2 मासल्यो ताणें घेवन आसल्या सक्कड लोकांक धादोशी केलें 5000च्या की सडीत मोपां थंयसर लोक आसलो म्हणून पळयत पुस्तक आमकां सांगता मोगाच्या भावा भयणीनो हें घडीत हें असर हें जेजून केल्लें एक मात्र सर हें सगळ्या वांजेलांत 4 वांजेलांत आमकां वाचूंक मेळचें आसलें जेजून सभार सर हें केल्लीं ताच्या परगट जिणे वेळार तातूंत हे आसर हें मात्र 4 वांजेलिस्त उल्लेख करतात मातेवाच्या वांजेलांत 14व्या वस्वरांत आमी वाचता जाल्यार मार्काच्या वांजेलांत 16व्या वस्वरांत तें आसा लुकाच्या वांजेलांत 9व्या वस्वरांत आनी जुवांच्या वांजेलांत 6व्या वस्वरांत 4 वांजेलिस्त हे घडीत उल्लेख करतात 5 उंडे आनी 2 मासल्यो घेवन 5000च्या की सडीत लोकांक ताणें धादोशी केल्लें घडीत आमी निहाळटा आसतना 2 संगती ह्या 2 सवालां आमच्या मुखार आमी दवरून नियाळ करया पयलें सवाल आमच्या मुखार हें जावन आसा की हे घडीत जेजू विशांत आमकां कितें सांगता 4 वांजेलांनी हें घडीत दिलां जाल्यार
जेजू विशांत कितें मनी विशेष संगत हांगासर सांगूंक आसा आनी त्या खातीर तें दिलां. तर कितें तें हें घडीत जेजू विशांत आमकां सांगता. वॉट डज इट टेल अस अबाउट द पर्सन ऑफ जीसस. आनी दुसरें सवाल मोगाच्या भाव भयणीन आज आमी नियाळटा. ह्या गणिता मुखांतर जेजू आमकां कितें शिकयता. वॉट डज जीसस टीच अस थ्रू दीस इव्हेंट. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, पयल्यान पयलें जेजू विशांत हें गणीत आमकां कितें सांगता. हांव नियाळ करता आसतना मोगाचे न्हू 4 संगती म्हज्या गमनाक आयल्यो. सोम्यान उगडाप केल्ल्या प्रमाणे हे 4 संगती जेजू विशांत आमी कितें समजता ह्या घडितांत. पयल्यान पयलें मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी समजता की जेजूक आमचे विशीं मस्त हुस्को आसा. जीसस इज कन्सर्न्ड अबाउट आवर नीड्स. आमचे विशीं ताका मस्त हुस्को आसा. शिसांनी इतलो लोक पळयल्ल्या वेळार तांकां अशें भोगलें की इतल्या लोकांक आतां कशें मॅनेज करचें. तांचे मॅनेजमेंट स्कील तितले बरें नातिल्ले जायचे, ताका लागून तांकां तें सादें जावना. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाचें उतर आमकां सांगता, आमी ते मार्काच्या वांजेलांत काडले जाल्यार आदल्या आयतारा हें उतर आमी आयकल्लें 6 वर्सवर 30 आनी 34 वड. वो लोकांचो जोमो इतलो व्हड आशिल्लो तो पळोवन जेजूचें चिंताप कितें आशिल्लें, जेजून तांकां कशें पळयलें. मार्क चॅप्टर 6 वर्स 34. अशें मास्वा वयलो सकला देंवतना जेजून व्हड एक लोकांजमो पळयलो. व्हड एक लोकांजमो जेजून पळयलो. गवळी नातल्या बकऱ्यां बरी ते आसले. गवळी नातिल्ल्या बकऱ्या बरी ते आशिल्ले. देखून ताचें काळीज मोवाळ्ळें. जेजूचें काळीज मोवाळ्ळें. आनी तांकां तो जायतें शिकोवंक लागलो. आनी जेजू तांकां जायतें शिकोवंक लागलो. जेजूचें काळीज मोगाच्या भाव भयणीनो मोवाळ्ळें. मोवाळाई जेजू थावन वाडली मोगाच्या भाव भयणीनो. लोकांची ती गरज पळोवन जेजूचें काळीज मोवाळ्ळें. जीसस इज ग्रेटली कन्सर्न्ड अबाउट अस. आमच्या गरजे विशयान जेजूक वर्तो हुस्को आसा. ताचें काळीज मोवाळटा. मोगाच्या भाव भयणीनो, पोरनासोलाक आमी गेले जाल्यार इस्रायल पर्जा इजिप्ताच्या गुलामपणान आशिल्ल्या वेळार त्या गुलामपणांतावन सुटका जोडच्या खातीर सर्वेस्पराक उलो मारता. आनी देवाचें उतर आमकां सांगता, निर्गमन ग्रंथांत आमी वाचलें जाल्यार 3 वर्सवर 7व्या आनी 8व्या वळींत मोइजेक थंयसर सर्वेस्पर देव जलत्या बोल्या लागीं दिश्टीक पडटा आसतना कितें म्हणटा. आनी सर्वेस्परान म्हळें, हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचें दळडीरपण पळयलां. हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचें दळडीरपण पळयलां. तांकां दगदितल्या अधिकाऱ्यातावन सुरका मेळच्या खातीर ताणें मारली बोब हांवें आयकल्या. तांची बोब हांवें आयकल्या. तांचें दळडीरपण हांवें पळयलां आनी तांची बोब हांवें आयकल्या म्हणटा सर्वेस्पर देव मोइजेक. आनी म्हणटा, आतां त्या पर्जेक सुटका दिवच्या खातीर हांव देवून आयलां. म्हज्या भावना भयणीनो, जेजूक आमचे विशीं वर्तो हुस्को आसा. हें आमी समजून घेजय. आमी हर एक पटी जेजू सरशी येता आसतना आमची हर एक कितें गरज आसा तें तो जाणा. आनी हें भावार्थान आमी वळखून घेता आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां जेजू थंय एक लागशिलान गुंडायेन संबंद जोडूंक साध्य जाता. दुसरें मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू विशांत हें घडीत आमकां सांगता की जेजूक हर एक परिस्थितीचेर कंट्रोल आसा. सबार फुटी आमी पळयता आमच्या जिणेंत आमकां कंट्रोल सुकता. आमकां कंट्रोल सुकता. आमी पॅनीक बटन दामता. संदिग्ध परिस्थिती उदेत आसतना मनीस पॅनीक बटन दामता. चंचल जाता, खंगस जाता, खवजेनी आखांत मनशां ते उदेता, निराश जाता, देदस्पोर जाता. पूण म्हाका भाव भयणीनो, जेजूक हर एका परिस्थितीचेर कंट्रोल आसा. तो केदेंच पॅनीक बटन दामना. शिसांनी ह्या व्हडलो लोकांचो जमो पळोवन इल्लें निसरोंक पळयलें. आतां आमकां एक व्हडली जबाबदारी आसतली. ह्या लोकांक, इतल्या लोकांक आमी कशें सुदारसूंचें हें तांचें चिंताप.
आमी वाचले जाल्यार मार्कस वंजेल 16 वर्सां 30 आनी 5 आनी 30 6 बोल आमकां हें सांगता. सांज जावन येतना ताचे सीस ताचे सरसीन येवन म्हणाले, ही एक एकसुरी सुवात, त्या भायर वेळी उतरलो. लोकांक दंड सोड. लोकांक तूं दान सोड म्हणाले शिष्य येवन जेजू लागीं. एकसुरी सुवात सांज जावन आयली. आतां आमकां प्रॉब्लेम जावंक साध्य आसा. इतल्या लोकांक आमी सुदारसूंक आमकां जावचें ना, तांकां दान सोडू. मुखाचे बाब न्ही शिसांनी आपले हात धुले. दे वॉश देर हँड्स. इज ऑफ देर आमकां नाका. पूण मुखाचे बाब न्ही जेजू कितें करता? लोकांक दंड सोड. भोंवतणीच्या ग्रामांनी आनी हळ्यांनी वचून कांय काण मेळटा जाल्यार ती मोलाक घेवन दीत. ती मोलाक घेवन दीत खावन. लोक जाय जाल्यार वचून मोलाक घेवन कितें खावं दी म्हणून शिसांची सलाह जाल्यार मोगाच्या बाब न्हू जेजू कितें करता? जो समजेल 16 वर्सां आमी आयचे वांजेलांतलें उतर आमी काडलें जाल्यार 5 वळींत 6 वळ आमकां सांगता. जेजून आपले दोळे उबारून भोंवतणी दिश्ट लायतना व्हड एक लोकांचो आपणास अशी येतलो तें पळोवन फिलिपा लागीं म्हळें, इतल्या लोकांक खावच्याक उंडे आमी खंयतावन मोलाक धाडचे. फिलिपाक परकुंच्या खातीर ताणें अशें म्हळें. मोगाच्या बाब न्ही पळय हांगासर जोच्या वांजेलांत आमी वाचता इतल्या लोकांक उंडे खंयतावन हाडचे म्हूण थंयसर शिसांनी सांगलें म्हूण मार्कस वांजेल सांगता जाल्यार हांगा जेजूस विचारता हें सवाल फिलिपाक. आनी थंयसर एक एडिशन जो हांव दिता. कितें तें? तो म्हणटा फिलिपाक पारकुंचे खातीर ताणें अशें म्हळें. आनी मुखार कितें सांगलां? आपूण कितें करतलो आसलो तें तो पयलेंच जाणा आसलो. देवाचें उतर मोगाचें आमकां सांगता हांगासर फिलिपा पारकुंचे खातीर जेजून अशें सांगलें मात्र न्ही आपूण कितें करूंक आसलो तो पयलेंच जाणा आसलो. म्हणजे ताका सिच्युएशनाचेर परिस्थितीचेर संपूर्ण कंट्रोल आसा. सबारपटी मोगाच्या बाब न्ही आमच्या जिवितांत आमी पॅनीक बटन दामूंक पळयत आसतना जेजू आमचे सवें आसा आनी आमच्या परिस्थितीत ताका संपूर्ण कंट्रोल आसा म्हणलें सत आमी वळखून घेवंक. आनी केदाळा हें सत आमी वळखून घेता. जेजूचें एक विशेश योजन आसा, ताची एक मांडावळ म्हज्या जिवितांत आसा. हें सत वळखून घेता आसतना आमी भावार्थांत वाडटा. सोम्यातें आमी चड लक्षिलान फाटलाव करूंक, सोम्यात एकवटान जिवंक आमकां साध्य जाता. तिसरें मोगाच्या बाब न्ही आज आमी समजता जेजू विशयांत ह्या घडितात तें जावन आसा आमचें कितें उणें आसा तें जेजू भरती करूंक शकता. आमचें कितें उणें आसा तें जेजू भरती करूंक शकता. Jesus is not limited by our inadequate resources. आमचे संपन्नमूल कितें आमी म्हणटा मोगाच्या बाब न्ही तें उणें म्हूण आमकां दिसता. शिसांक भोगलें आमचें तें कांयच ना. आमी कितें 5 उंडे 2 मासल्यो हें मात्र हांगासर आसचें आमचे लागीं. कितें करचें? इतलो व्हडलो लोक आसा, इतलो जमो आसा, कितें आमी करचें? सबार पुढे मोगाच्या बाब न्ही आमी आमचें कितें उणें आसा तें पळयता. पूण जेजू आमकां सांगता की आमचें कितें उणें आसा तें आमी ताच्या हातांत दवरल्या वेळार, ताका आमी भेटोवन दिल्ल्या वेळार कितें उणें आसा तो भरती करता. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया. म्हाका बाब न्ही सांता सांतिनेचें जिवीत आमी नियाळटा आसतना एक उरतें सत आमकां उगडाप जाता. सांता सांतिनी आमच्या बरी सस्कत आसली, पूण जर तर तांच्या जिवितांत उत्तम रितीन सोम्याचो पाटलाव करूंक शकली तांणी हें सत वळखून घेतलें. एक ल्हानशें उदाहरण मुखाचें तुमकां दवरूंचें जाल्यार आमच्या भारत देशांत वावुरली वरती सांतीन मदर तेरेसा. तिणें तिचो ते मिसांव आराम करता आसतना आसले तिचे कडेन कितें 5 रुपये. ते 5 रुपये हातीन घेवन ती असले व्हडले मिसांव आराम करता. दुबळ्या धाकट्यांक, गरजेवंतांक, निराधारांक, अनाथांक आसरो दिवन तांकां मोग दिवन सोम्याचो तांची जतन घेवचें. ओर्तेक मिसांव ती आराम करता हातांत 5 रुपये घेवन. कित्याक मोगाचें न्हू ती समजून घेतिल्लें की तें म्हजें तें उणें आसा तें सोमी भरती करूंक शकता.
हे सत तिने वळखून घेतलें आमच्या सभेचो घडणारे बघून तो आर्नल्ड जॉन्सन ताची चिंता पळोवंक जाल्यार असलेंच ताका त्या परिस्थितींत जेन्ना एक नवो मिशनरी मेळ स्थापन करूंक जाय म्हणून ताका भोगुल्लें बिस्पा लागीं तो वचून त्या विशयांत उलयत आसतना बिस्पान ताका सांगलें तूं पिसो या तूं सांत असली परिस्थिती इतली पाड आसा ह्या परिस्थितींत जर्मनींत धर्मा विरोध झूज चलोवन आसा आनी ह्या परिस्थितींत तूं एक मिशनरी मेळ कडूंक भायर सरलाय ह्या उणेपणांत देवाचे वरती मांडावळ आसा म्हणून वळखून घेतलें बघून जॉन्सनान मोगाच्या भाव भयणीनो आनी देवाचेर ती पात्य न्हिदून तो भरती करून दिता आनी तो म्हणूंक लागलो ती स्टाईल म्हणल्यार हॉलंडाच्या त्या गांवांत पयली सेमिनारी ताणें स्थापन केल्ल्या दिसा सप्टेंबर 4 तारखेक 1870 तो म्हणूंक लागलो जर तरी देवाचें काम तर तो तें मुंदसून व्हरतलो जर हे देवाचें काम न्हय ताची मांडावळ न्हय तर हांव म्हजें हर्तें बुडोवन सांगतलो हांव ताच्या कृपेक योग्य न्हय मोगाच्या भावनो भयणीनो देवाचेर आपली पात्येनी ताणें तीर दवरली आनी आज आमी जाणाव SVD हो मेळ संवसाराच्या सुमार 86-87 देशांनी मिशनरी वावर करून आसा 7,000चे सडीत मापान मिशनरी आज वावरून आसात कितलेशा लोकांक सोम्याच्या राजाची बरी खबर परगट जावन आसा एका मनशाची ती पात्येनी देव कितें म्हजें तें उणेपण आसा तें भरती करून दिता इतल्या वर्त्यार मापान आशिर्वाद हाडूंक शकता इंग्लिशान सांगणी आसा फ्रॉम लिटल थिंग्स बिग थिंग्स ग्रो when little things are put in the hands of Jesus. From little things big things grow. ल्हान ल्हान संगती हांव न्हू व्हड व्हड संगती करतात जेदवा ते कितें ल्हान आसा तें जेजूच्या हातांत आमी दिल्ल्या वेळार शिसांच्या हातांत आशिल्ले 5 उंडे आनी 2 मासल्यो पूण जेजूच्या हाताक ते आयिल्ल्या वेळार ते जावंक पावतात 5,000च्या की सडीत मपान धदोशी करचें आसलें जेवण मात्र न्ही 12 धाली उरली थंयसर म्हूण पळयत पुस्तक आमकां सांगता सो ते मोगाच्या भाव भयणीनो जेजू विशयांत आमी समजता ह्या गणितांत जेजू आमकां धराळ मापान दिवन धादोशी करता जेजू आमकां दिता आसतना बिखेचे दिना आनी त्या खातीर जेजू लागीं आमी भिखारी बरी वचोंक नजो जेजू आमकां धराळ मापान दिता Jesus abundantly supplies all our needs. Abundance. Hawayla तुमकां जिवीत दिवंक भरोवन वमतोच्या मापान तुमकां दिवंक म्हूण जेजून म्हणलें मोगाचें न्हू आनी तें तो हर एक पुटी आमी ताचे लागीं येता आसतना तो आमकां दिता भरोवन वमतोच्या मापान धादोशी मापान निर्गमाच्या ग्रंथांत आमी वाचता देवान लोकांक मान्ना दिलें म्हणून इस्रायल परजा इजिप्त त्याच्या गुलामपणांत सुटका जोडून त्या बसयल्या गांवा पयण करता अरण्यांत बुखेली आनी त्या वेळार मान्ना खान देवान फावो केलें धदोशी तांकां दिलें 16 वर्सां मसलो जाल्यार मोगाचें न्हू थंयसर विवरण दिलां कशें देवान इस्रायल परज्याक धदोशी केलें म्हणल्या विशयांत आनी हांगासर जो सवांजेला आमी आज आयकल्लो 16 वर्सां 11 बाळा वालो सांगता कशें जेजून त्या बुकेल्या लोकांक धदोशी केलें John chapter 6 verse 11 and 12. जेजून उंडे घेतले आनी देवाक अर्घ दिवन बसुल्यांक वांटले जेजून अर्घ दिवन थंयसर बसुल्यांक ते वांटले कितें देवान दिल्लें आसा तें ताणें स्विकार केलें आनी अर्घ दिलें म्हज्या भाव भयणीनो पळय उपकारी मोन दिनवाशी काळीज थंयसर केदाळा आसा थंयसर मल्टिप्लिकेशन जाता जेजून पयल्यान पयलें अर्घ दिलें देवाक कितें आमचें तें आसा कितें आमचें देवान आमकां दिल्लें आसा मोगाच्या भाव भयणीनो तें आमी वळखून घेवन देवाक अर्घ होगलाप दिता आसतना तें मल्टिप्लाय जाता तें सडीत मापान आनीकय सडीत मापान तें उपयोग करूंक आमकां साद जाता देवान आमकां दिल्ली सबार देणी आसात देवान आमकां दिल्ली सबार तालेंत आसात कितली आमकां ताणें ताच्या
कृपा निरंतर दिल्ली आसा ती मोगाच्या बाबून आमी वळखून घेवन आमी ताका अर्गां होगलाप दिता आसतना ती वृद्धी जातात अभिवृद्धी जातात आनी सडीत मापान ताचो उपाय करूंक आमकां साध्य जाता. तर मोगाच्या बाबूनीनो आज जेजू आमकां ह्या घडीच्या मुखान कितें शिकयता. जर 4 संगती जेजू विशयांत आमी जाणा जाल्यार हे 2 संगती मोठ्यान मोगाच्या भावान तुमच्या मुखार दवरता. पयल्यान पयलें जेजू आमकां शिकयता की कितें आसा वा आमचे लागीं कितें ना तें आमी पळोवचें न्ही, बगार कितें देवान दिलां तें आमी पळोवचें. सभार फुडें कितें आमचे आसा आनी कितें आमचे लागीं ना ह्या विशयान आमची चिंताप. पूण आमची चिंताप जाय जे आमी पळय जे देवान म्हाका कितें दिलां, देवान हें दिल्लें जावन आसा आनी देवान जें दिल्लें तें हांव ताका भेटयत आसतना ताच्या मोगा खातीर हांव भेटयत आसतना तो वृद्धी करता. दुसरे मोगाच्या भाव भयणीनो जेजू आमकां शिकयता भुरग्या बरी आमी त्या ल्हान भुरग्या बरी उदार जावंक आनी आमचे लागीं कितें आसा देवान आमकां कितें दिल्लें आसा तें आनीक लागीं वांटून घेवंक. त्या भुरग्यान हाडलेलें आपणा खातीरच लोकांक दिवंक म्हूण ताणें हाडिल्लें न्ही, पूण तो भुरगो उदार जाता ते आपल्या तेदा शिसांक दिवंक आनी शिसा मुखांतर जेजू लागीं जेजू तावन ते लोकांक येवंक. म्हाका भाव भयणीनो एक संगत आमी जाणा जाय जे ह्या संवसारांत म्हज्या केसर गरजेवंत आनी एकलो आसा, म्हज्या केसर कश्टांत आनी एकलो आसा, म्हज्या केसर दुखांत आनी एकलो आसा, म्हज्या की चड संकश्टा वळख जालो मनीस आसा म्हणलें चिंता मोगाचें नखें जाल्यार आमच्या मनांत आमी धरता तवळ आमचे लागीं कितें आसा तें आमी आनेकल्या लागीं वांटून घेवं मुखार सरता. सांपावलो आमकां सांगता आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें तुमच्या आपोवण्याक तुमकां दिल्या आपोवण्याक सरी जाल्ली जावं तुमची जिणी तें आपोवण सोम्यान आमकां दिलां. ताणें आपणाक खाली केलो आमच्या सोडून पसत आनी आमी खालती बळी जावन उदार जावन आमकां सोम्याक भेटोवन दिवंक आज देवाचें उतर आमकां आपयता. सोम्या जेजू तुज्या उदारपणाच्या सोंसणिकायेच्या दयाळायेच्या मोवाळायेच्या त्या शगुनान आमकां भरून तूं चलोवन व्हर. सो जेताय राजवोर चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. आमच्या भावार्थाची उसारणी आतां आमी करया. सतमंता देवाक सर्पदरा बापाक सर्गांनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक जो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेत संभावलो अंखार मयेतां जल्मलो पोंस पेदका ताणें कर सोंसले ताका कुर्सार जडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदीं देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो सर्गाक चडलो सर्पदाद बापाच्या उजव्याक बसला थंय तो जिव्यांची मेल्याची जप्ती करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एक थार पदकांचे बोगसाने कुडीचें जिवनपण ससनाचें जिवीत आमेन. बेटोवणे गीत आमी गावया. आमच्या देवी गायना गितां बुकांतलें गीत नंबर D1 पेज नंबर 38. आबा बापा सर्गींच्या देवुंडो देवा तमासान क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलू उंड्या वायना संगी बापा जीवन आमचे दिता तुका पुरो आमकां तुजी कृपा दुसरे खंयचे आमकां नाका. आबा बापा सर्गींच्या देवुंडो देवा रक्तमासान क्रिस्ताच्या ती आमकां बदलू. म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवचें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोवें आमच्या सर्व तेसावांनी गरजा सोवें आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवें सर्पदेव दादो बापा मानता तसलें जावन दी म्हूण मागया. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मैमेक आमच्या आनी आख्खे पयसच्या आदवास सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा तुज्या उदारपणान आमकां तुवें दिलां ती देणी तुका आमी वपताव ती तूं दयेन मानून घे.
ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारांत पवित्र कर आनी ससनाच्या सुखाक पावय हे आमी मागता आमच्या सोमया जेजूचे नवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजा उबारुया. आमी ते सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. आसा तें सगळें तुवें रचलाय, वेळ काळ सगळें तुवें थारायलाय. पूण मनशा तुज्या सारक्या सोरसलो आनी अख्ख्या विची संवसार आसो ताका ताच्या हातान अधिकार घालोय. आनी जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुज्या जन्मयेची आनी पदवेची दिसान दीस ताणें विस्मिता वाखाणूंक तुज्या रचनेचो तुवें ताका कारभारीक नेमलोय. देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवतांचो दळबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बराबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवा. तुज्या वैभवा. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय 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 हो. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. बापा करूस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस्त मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची. तेच बरी जवान जातस ताणें खास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. पवार्ताचो घुट परगटुया. सोम्या जेजू आमी होवुंडो घाता आनी हे काल्सिंतले पियेता. तितले फावटी तूं वैभवान येवसर आमी तुजें मरण परगटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपण उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वनेची खाल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केला देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रतिमेचे विस्तारलेली ज्या पवित्र सभेचो उडास करे आनी फ्रांसीस आमच्या भगियन बापा, पिटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या जकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय.
पुनर्जिवंतपणाचो बरवो सोदरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची खाकूत कर. तांकां आनी दुश्टगती मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परस जळीत मुखार मोड पळोवंक फोव कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. अंकुआर मुरे देवाचे माये संगती भगेवन जुजे तुजो पोती भगेवन धर्मदूत भगेवन आन जॉन्सन जुजेफ नाडामिस एसपीडीचे सर मार्तीर भाव आनी सर भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. एका काळजान आनी एका मनान सोम्यान आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां थाळणेंत पडूं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवारे. सर्वेस्परा सर वायटांतली विघ्नांतल्यान वरांतली सर तराच्या स्वार्थांतली आमकां तूं निवार. ते करून ह्या जिवितान सवस्काय आनी बरी भलायकी आमकां तूं दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान अत्रेक तेलांक आमकां तुज्या उदार काकुलतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कित्या राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें मुळय आनी आज हांगासर जमलेल्या आमकां सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर तुज्या मोगान सदांच स्थिर रावंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमी सोमेस्तां शांती समाधान देने कोटा सांबाळ जोजी येताय रस वर्सलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. माय म्हाका सगुर्त जावन सोम्याची शांती एकामेकां पाठोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप करतेले आमची काकूत कर. आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप करतेले आमची काकूत कर. आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप करतेले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे संगी रावून आमकां धदोशी करचो तो. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेंत एकवटां रावची आमी सर्व सुभागी. सोम्या त्यो म्हणजे ते येवचें म्हाका फोवना पूण दिवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं. आमेन. कुमगाराचें गीत आमी गावया. गीत नंबर E22 आमच्या देवी गायना भक्ती गितांतले पेज नंबर 59. सोम्या भुकेन आमी आयल्या तुझे कांती आमकां उनो सर्गी सोदी सोम्या आमकां आयच्या दिसा यात्रिकामी जावन आसा बासायल्या गांवा पायान करता तुज्या आदारार पातयेता
तुझी ससाई मागता यात्रिकामी सजानसा बसल्या गावा पायान करता तुझ्या दारार पात येता तुझी ससाई मागता अत्रेगाच्या कुंभाराचे मागणे मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तू बोपोवी सक्रामेंतांत तू बोपोय सक्रामेंता खरोस हजार साय म्हणा पात्यता खरोस हजारा साय म्हण हांव पत्येता हांव सर वस्तू प्रास हांव सर वस्तू प्रास तुझो सड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक असाध्य तरी तुका हांवें पळय सक्रामेंतान घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पातयेवन तुका हांव वेंगून धरता तुका हांव वेंगून धरता आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटें जाता आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटें जाता जेजू तुजें थाव न्हू जेजू तुजें तावन केदगस हांवें वेगळ्या सार जावंक केदिगस हांवें वेगळो आसा जावंक तूं म्हाका सोडी नाका तूं म्हाका सोडी नाका आमेन आमेन प्रार्थुया सर्गींच्या बापा तुझ्या पुतान आपल्या कस्ता मरणाच्या उडासाक उतरावरत्या मोगान आमकां घडून दवरला तो संस्कार आमी आतांच घेतला ताचे वरवीं ससनाचें जिवीत आमकां मेळाशें कर म्हूण आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो सरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू आमेन वचून याद क्रिस्तच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार निमाणे गीत आमी गावया आमच्या देवी गायना गितां बुकांतलें गीत नंबर F6 पेज नंबर 65 तुका नावडता ये सौम्या वडवी तुजी गाता तुझे नावा खंता तुजो मोगणी आता तुका हरसिता ये धनिया तुका नावडता ये सोमिया पुडवी तुझी गाता म्हाका जिवीत तुवें दिले मोगाळ कुटुंब फावो केले क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जाण दिवन वागयले जीवन पावन केले तुका नावडता ये सोमिया पुडवी तुझी गाता तुझे नावा कंता तुझो मोगणी आळता तुका हरसिता ये धनिया तुका नावडता ये सोमिया पुडवी तुझी गाता मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरया शिवादी आमकां घेवन सुसाचे कुळेंदेर आमकां आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन